हॅलो गाईज, गुड मॉर्निंग. सगळीं कशी आई? कित कोताली? फक्त तुम बरी आहाय म्हणून समजता आनी आमी बीन बरी आहाय. ओके, आनी आयज न्हू ब्रेकफास्टा रेसिपी दाखयत तुमकां. हेजी रवा भाकरी कोता. ओके, चोय इनग्रिडियंट्स चोय. अचोय हा, रवा 1 कप रवा अचोय वो, आनी 1/4 शुगर, 1/2 कोकनट ग्रेट कोता, आनी चोय सॉल्ट आनी घी घातोले. मागीर दाखयत तुमकां हांव कितको करपा तें. वॉर्म वॉटर गेला, आतां मिक्सींग कोता, दाखयता हांव. जो रवा गायला हेतून, आनी मागीर चोय कोकनट, आनी शुगर, आनी सॉल्ट घाता. ओके, आनी वॉर्म वॉटरान मिक्स कोता. जाय तितलें घालपाचें, थिकनस चोवपा आनी घालपाचें. दाखयता तुमकां अशें करून, आनी अशें करून मागीर मिक्स कोता. रवा भाकरी चोया हांव कित करून कोत्ता तें. अशें करून मिक्स कोता आनी वॉर्म वॉटर घाता. चोय येचय हा, अशें करून इतलें मिक्स केलां थिकनस चोय अशें करून. आनी तितून थोडी घी घाता आनी मिक्स कोत्ता अशें करून. आनी 15 मिनट्स दवरता हा. येचय, आतां कायल दवरल्या आनी गरम कोली ऑलरेडी हा. आनी तितून तूप घाता आनी मातशें ग्रीस कोता ते फ्रायींग पॅन, ते बॉल्स कोता आनी घाता. अशें करून घालता. चोय, अशें करून सारकें हें केल्यान थोडें वयल्यान हाती उदो लायलो हांयें. आतां न्हू हें कोत्ता, कितें म्हणटाय तें, सकोल तूप लायल न्हू, घी घायल न्हू, आनी तेजेरूय हें कोता. अशें करून पातळ करपाची. हांव अशें करून कोत्ता, तुमी कितें करून कोत्ताय तें म्हाका सांगल्यार जाली रवा भाकरी हांव कमेंटा. चोय हांव वयल्यान तूप आनी येदे लायलां बेस्तें, अशें करून हें कोता. चोय हांव अशें करून केल्लें, दोन केले अशें करून बॉल्स अशे. ओके, हे चोय हांव अशें करून आतां पोत्तिल्या. ओके चोय, हे चोय हांव सेकेंड वन घाता. अशें करून राउंड बॉल केले आनी अशें करून अशें करून प्रेस करपाचे ते फिंगर टीप घेवन. ओके, अशें करून वेचय, अशें करून तुमचे हांयें न्हू दोनी डिवायड करून दोनी पार्ट केल्ले, दोनी बॉल्स केले. तुमच्यान हेज्या ल्हान देखून करूंक जाता, तुमच्यान चोवपाचें तुमी कितें करून जाय ते भाशेन करपाक जाता. चोय हां, मगे रवा भाकरी जालो. चोय अशें करून हांयें पिसीस केले. चोय अशें करून आनी मगे आतां हेच ते कितें म्हणटाय ते ब्रेकफास्टाची रेसिपी तुमी बीन ट्राय करून चोया. रवा भाकरी बरी लागता खावपाक. आनी म्हाका सांगाय मागीर कमेंटा, आनी मगे चॅनला सबस्क्रायब कोराय, शेअर कोराय कोण केलें ना तेमी. आनी म्हाका मागीर तुमी सांगल्यार जालें कितें तें ही रेसिपी तुमकां कशी दिसतली ती. टील देन बाय, टेक केअर.